घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. वाकाणया दिनवासिया हो मंगळारचो दीस आमी सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. महात करया आमच्या जिवितांत करतलो देव आमच्या सांगात आसा. साम 121:2 म्हणटागे स्कैतावन येता आज आमकां आदार सरीत देवातून मात्र आमकां आदार येवंक साध्य आसा. हर एक दिसाक देवातून मात्र आमकां आदार येवंक साध्य आसा. आदार दितलो देव आमच्या संगात आसा. आदार दितलो सोमी आमच्या संगात आसा. हर एक विघ्नांत अनवरत निवारतलो देव आमच्या संगात आसा. त्या देवाक आमचे काळीज आमी समर्पण दिवया. एकडी बऱ्या सकाळच्या वेळा काळजात हांव देवा अर्घ्य दिवया. एकडी म्हणे आमच्या पटला सोम्या जेजू तुका हांव अर्घ्य दिता तुका हांव वाकणटा तुका हांव दिनवासता. तूं वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. तुझ्या मोगाक मीत मेरना तुझ्या काकुळती अंत ना. तू विश्वासी आनी विश्वासी जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ्य दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता. हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मोगाचेनो ह्या मंगळाच्या दिसा देव एक वर्ती भासोणी जण एकला आमकां फोव करता आसा पळय. Psalm 145:14 एवढी वाची आमी परतल्यांक सर्वेस्पर आधार दिता परतल्यांक सर्वेस्पर आधार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. बागवून गेल्ल्यांक 18 वर्सां पाठीच्या काळां बागवून कश्ट नासल्या उतार म्हणटागी देवसराच्या बंदकणींत ती आसली. त्या पिडेंतान बाच्यागूर कोणाचेरूच जावना. 18 वर्सां तिजो पाठीचो कोण सगळो बागवून गेलो आनी ती देवाची उतार आयकूंक सिरोवाक आयली. जेजूच्या तोंडांतली भायर सरली उतरां तिजे जिविताक स्पर्श करूंक लागली. जेजू सगळ्या लोकां मदल्यान तिचेर दिश्ट घालता. भाई 18 वर्सां तो कश्ट नासयची. 18 वर्सां हांव खंती बेजारान आसायकी. 18 वर्सां देवसराच्या बंदकणींत कश्टांत आयली ना. तूं तुझे कष्ट हांवें पळयला. तुजी तळांतलें दुख हांवें पळयला. हांव तुजे समस्या जाणा जाल्यार ह्या कश्टांती ह्या दुखांती ह्या खंती बेजारांती
तू सिनोगोग देवाच्या मंदिरात आयला देवाचे उतार ऐकून या सकाळीच्या वेळा हर एक दिवसा तुम्ही देवाचे उतार ऐकत आसात आज ए भोव अपूर्वाची ग्रेट टेस्टिमनी तुम्ही ऐकत राहा 40 इयर्स फंगल इन्फेक्शन झाल्या या भावाची पिडा जेजून कशी बरी केली आणि या बहिणीक मायग्रेन अटॅक असते कसे जेजून ते गुण केले आज हे दोन्ही टेस्टिमनी तू आम्ही ऐकत राहत म्हणजे लाईव्ह टेस्टिमनी ऐकत राहत तुम्ही म्हज्या मगच्चनो 18 वर्सां या पिड्यान कश्टाली बहीण सिनोगोग देवाचे उतार ऐकूंक आयल्या वेळा देवाचे साम 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली आपले उतार जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 आमी वाचया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 बो आपण देवाचे उतार म्हणटा की आणि सब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा त्या 18 वर्सां पिढ्यान वळवळतल्या स्त्रियेन अनुभव करण्यातली परतुमाची आम्ही 14 वर्स वाचया आणि शब्द मनीस जालो शब्द तुम्ही शब्द ऐकूंक जाय शब्द नियाळूंक जाय शब्द चिरोंक जाय शब्द जिबेचे तकल्यार आसूंक जाय शब्द आमच्या चिन्नान आसूंक जाय शब्द आमच्या कुडीच्या विश्वेन वळोवंक जाय मुखार आणि आमच्या मध्ये जियलो शब्द मनीस जालो आमच्या मध्ये जियलो जेजू आमच्या मध्ये जियलो सिनोगोगच्या सगळ्या लोकांमध्ये जियत असताना 18 वर्सां कष्टातली स्त्री त्या स्वतः असती तिच्या मध्ये तो आसलो म्हज्या मोगाचनो आणि म्हणटा की भाई 18 वर्सां तो कष्ट नसाय की तुझी दुःखी त्या कळीत नाम चिंतलाय की त्या स्त्रीन काही विसरू ना ती गेली देवळांत आणि देवाला मागूंक लागले जावं फुडो कितें मागले आमी का कळीत ना जाल्यार देवा सगळे कळीत आसा जॉन 3:16 आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडले हर एकल्याची बाचा विजायची म्हणून कोणे ख्यास्त गर्ग अनवाळा कष्टान नष्टान आणि दुबळीकाय सापडून नसो म्हणून ही देवाची मांडावळ म्हज्या मगाच्या या 18 वर्सां स्त्रीच्या पिडेच्या स्त्रीची वृत्त तुजी नदर वेता जेजूची आणि जेजू तिच्या वेता बाई दुसऱ्यांच्या म्हाका इतलेली तू 18 वर्सां कष्ट असेल त्या कष्टान ती म्हाका उलो मारूंक आयलाय त्या कष्टान ती म्हजो आदार सोदूंक आयलाय त्या कष्टान तुजे भितर ताण आसा देवाचें उतर आयकचें म्हणजे ताण आसा कष्टांत मदें तूं आशोन आसाय तुजी ताण बागयतलो देव हांव जावन आसा तान तुजी बागयतलो देव हांव जावन आसा साम 21 वर्स 2 पळय साम चॅप्टर 21 वर्स 2 बो आपण देवाचे उतर म्हणटा की ते साम चॅप्टर 21 वर्स 2 ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयलाय काळजाचे अत्रेक या काळजाचे अत्रेक घेवन बहीण आयली कोण म्हजी पिडा बरी करता 18 वर्सां पिड्यान कश्ट जाता कोण म्हाका सुटकारा पळयता कोण म्हाका बऱ्या पांडावंक साथ देता जेजू म्हणटा तुझ्या काळजाचे अत्रेक हांवें बागयला ताच्या वंटानी केल्ले मागणे तुझ्या वंटानी केल्ले मागणे नाकारूंक नाय नाकारचे तसलो देव तूं नाहीच न्हय तूं विश्वासी जेजू तुझ्या वेदा बाये 18 वर्सां तुवें कश्ट काडले पुरो आनी तुवें कश्ट करची गरज ना हांव तुका बऱ्या पडला वयता जेजू हात लावून मागले तक्षण तिचो पाठीचो म्हणून नीट जालो आणि देवा वर्णित ती घरा पाठी गेली म्हणटा की वर्स पळा साम चॅप्टर 145 वर्स 18 and 19 अपना कुला मारतल्या समेस्ता काळसा थांवता उला मारतल्यांक सर्वेस पोसदास लागी आसा 19 अपना भियतनाची इच्छा पूर्ण करता तांची बोब ऐकता तांकां तो निवारता म्हज्या मोगाचें आज आमची बोब आयकतलो देव आमच्या संगात आसा आज तुम्ही प्रत्येक त्या बहिणीची लाईव्ह टेस्टिमनी ऐकत असताना आज भावार्थान घट राहा सांगाता म्हणी आम्ही प्रत्येक म्हज्या फाटल्यान म्हणा साम 145 वर्स 18 19 आमच्या हात उक्ते दवरया हे सकाळच्या म्हज्या फाटल्यान म्हणा आपणा उला मारतल्या समेस्तांक आपणा उला मारतल्या समेस्तांक काळसा तांव तका उला मारतल्यांक सर्वेस पर्सनास लागी आसा सर्वेस पर्सनास लागी आसा आपणा उला मारतल्या समेस्तांक काळसा तांव तका उला मारतल्यांक सर्वेस पर्सनास लागी आसा आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता तांची बोब आयकता आणि तांकां निवारता सुम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता सुम्या जेजू काळसा थावन
हांव तुका उलो मारता ऐक म्हजो ताळो म्हजी काकळूत कर तुज्या रक्तान म्हजो आत्मो म्हजी चिन्ह म्हजी कूड म्हज्या कुडीचे सर्विश्वे तुज्या रक्तान नितळ कर म्हजे उणेपण पयस कर म्हजी अस्कताय पयस कर हालेलुया हालेलुया जणले सुमेर गदिवने गायन भागत असताना गायनान भागत असताना समेची वरती सगळं ऐकूया मात्र नाही परत आम्ही 2 टेस्टमनी या गायन झालं परत ऐकूया म्हणजे मगाच्या बापूबाईचे टेस्टमनी ऐकत असताना देवाचे उत्तर तिका मेळले देवाचे चित्र कशे भरोसा दवरलो कशे या पिढेतून जिजून त्यांना सुटकारा भेटली एगडी बनी आळक देवळा वंदितां तुका सडवंदराचे सो वंदितां तुका खालत्या बोळ्याचे सो वंदितां तुका बऱ्या गोळ्याचे सो वंदितां तुका मोगाळ इष्टा जेजू वंदितां तुका सडवंदरा जेजू वंदितां तुका खालत्या बळ्या जेजू वंदितां तुका बऱ्या गोळ्या जेजू वंदितां तुका गवळी बरो तूं नितळ उदका सरशी जेजू मोगाळ इष्टा वंदितां तुका सडवंदरा जेजू वंदितां तुका खालत्या बोळ्या जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू वंदितां तुका या सकाळीच्या वेळार हांगा आसले 2 टेस्टमनी आमी ऐकूया त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाखाणया हांव कुंदापुरतावन वायलेट उलयतां म्हजी साक्स दिवंक मातशी येता 10 वर्सां जावन म्हाका फॅनाच्या वाऱ्याक जावं ना सकाळींच्या वाऱ्याक ऑटोचेर जावं खंय वचोंक जायनातलें सांजेचें मस्तूकच जातालें ऑक्टोबराच्या 4, 5, 6 तारखेर ब्रदर प्रकाशाची रेतीर हांगा कुंदापूर चल्ली त्या रेतीरेंत हांव एटेंड जाल्ली ताच्या उपरांत कलमाडी नायट विजिलांत एटेंड जाली 2 म्हयने जाती आयले आतां हांव फॅनाक न्हिदता ऑटोचेर इस्कालाक येता वेता हांव शिकयतां इस्कालांत तशें सकाळींचें सांजेचें म्हाका ऑटोचेरच येता वेता जाल्यार म्हाका खंयचेय प्रॉब्लेम जायना हांव मस्त बरी जाल्या म्हाका बरें केल्ल्या देवाक अर्घा मान आनी होगलाप ही म्हजी पयली साक्स आतां ही दुसरी साक्स म्हज्या न्हवऱ्याची ताका 40 वर्सां जावन फंगल इन्फेक्शन जाल्लें मस्त डॉक्टरांक दाखोवन मस्त ट्रिटमेंटूय केलें जाल्यार ही गूण जावन नातलें आतां ब्रदर प्रकाशाक तर ताणें 1.5 म्हयन्या पयले पेटिशन बरोवन घालें ब्रदर प्रकाशान ताका वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते सदांय आमी सकाळी दनपारां सांजेर रिपीट करतले आतां ताचें फंगल इन्फेक्शन इतलें म्हणल्यार आसा की ना म्हणल्या बरी तितलें संपूर्ण गूण जाला तें बरें केल्ल्या देवाक मान होगलाप अर्घा आनी स्तुती ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सगळ्या टिमाक आनी याजक बापांक आमच्या खातीर मागल्या हर एकल्या की आमी
थँक्स म्हणता, देव बरें करूं म्हणता. ब्रदर प्रकाशाक ताच्या मिसां वावरांत देव ताका बरी भलायकी हर एकी ताका फावो करून दी म्हणून आमी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. एक दीस म्हजो घोव तोटाक म्हूण कामाक वयतालो आनी तो कामाच्या पडोवन चलतालो. ते ल्हानशी एक कणी आशिल्ली, त्या कणयेन पडोवन ताच्या मांड्याक मार जालो आनी ब्लिडींग स्टार्ट जालें. तक्षण ताका हॉस्पिटलाक व्हेलो. ते हॉस्पिटलान डॉक्टरान CT स्कॅन करीचें म्हणें आनी CT स्कॅन केलें आनी ताच्या मांड्याक ते जाल्ल्या गायाक स्टिचेस घाले आनी डॉक्टर रिपोर्ट पळोवन म्हणलो की मांड्या भितर कांय क्लॉट्स आसूंक पुरो, तुमी ताका MRI करीचें पडटली, ताका व्हडल्या हॉस्पिटलाक व्हरा म्हणून. तक्षण ताका आमी व्हडल्या हॉस्पिटलाक व्हरतना ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करतेत आशिल्ले हांव आनी आमकां सांगलें की 3 वरांच्या मागण्यान तुमी सगळ्यांनी हजर जायचे आनी तुमी ताचे खातीर मागा, आमी ताचे खातीर मागतले हांव म्हणून. तशेंच आमी ते हॉस्पिटलाक गेल्या उपरांत डॉक्टर म्हणलो MRIची गरज ना, तो स्टेबल आसा, हुशार आसा, ताका 2 दीस तुमी एडमीट करा आनी मागीर ताका डिस्चार्ज करून घरा व्हरयेत अशें म्हणलो. तशें आमी एडमीट केलें आनी 2 दिसां उपरांत डॉक्टरान डिस्चार्ज केलें. आतां तो हुशार आसा, बऱ्या भलायकेंत आसा. जेजूक जावं हर गान वगळाप आतां आनी सदां सर्वतां. थँक्यू जीजस, आय लव यू जीजस, वर्शीप यू जीजस, एडोर यू जीजस. तशेंच आमच्या खातीर आनी सगळ्या संवसारा खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे एंटायर टिमाचेर देवदाराळ आशिर्वादांनी बरो आनी तांच्या सरमिसांव कामांत तांकां जैत मेळो म्हूण मागता. थँक्यू जीजस. हाय, आमेन. या सकाळच्या वेळेस साम चॅप्टर 16 वर्स 1 to 11 मुशेल जोडले सांगत हांव सारे म्हणया, म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता, सर्वेस्पराक हांव सांगता, तर्स म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले भाग्यवंत श्रेश्ठ मनीस, तांचे थंय म्हजो सगळो संतोष. पारक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. पिवानारपणाचे रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना. तांची नांवां म्हज्या ओंठाचेर केदींच घेवचो ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. मेज मापाची दोरी म्हजे पासून सोबीत जाग्यार पडली. खरेंच उत्तम म्हजें दायज. म्हाका बोध दिता त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करता. रातचे लेगून म्हजी काळीज म्हाका शिकयता. सर्वेस्पर हांव सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसो ना. देखून म्हजें काळीज उरलां आसता. म्हजो आत्मा संतोसता. म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मा पाताळांत सोडचो नाय. तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. दोन टेस्टमनी परत आयकूया म्हज्या मोगाच्यान. त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया आनी स्तुती करया. हांव सरिता मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक इल्ल्या दिसा पयलें ताप आयिल्लो आनी तो वाडत गेलो. हांव डॉक्टर लागीं गेलीं आनी वखद हाडलें आनी ताका वखद दिल्ल्या उपरांत तो ताप उणें जावना. मागीर हांव 3 वरांच्या साक्रामेंताच्या आराधनान रडोन मागलें, जेजू म्हज्या पुताक बरें केल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून. साक्रामेंताच्या आराधनान 5 मिनटां भितर ताजो ताप देंवलो. इतले व्हड जप केल्यार धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पयल्या सुवातेर अर्घ दितां धन्य देवाक ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर आनी ही साक्ष दिवंक गळाई केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावतां आनी देवा लागीं काळजांत बोगसाने मागतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. ताणें UK वचोंक म्हूण एग्जाम बरयल्ली आनी ताच्या पयलीं आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी रिपीट करनासल्लें हांव. आनी ताचें रिजल्ट आयलें आनी एका सब्जेक्टान तें 2 पॉयंट्सान गेलें आनी परतून ताणें रिवॅल्युएशनाक घालें आनी ब्रदर प्रकाशान दिलें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनात आसलें हांव. आनी पातयेनी सांडिनासतना देवा कडेन मागलें. ताका 2 पॉयंट्स मेळचे कडेन 4 पॉयंट्स मेळ्ळो. तें फस्ट एटेम्प्टारूच पास जालें. देवाक जावं हर्ग आनी होगळाप आनी ताची सर कामां बऱ्या तरान जावं. तें UK पावलां आनी थंय बऱ्यान काम करन आसा.
हे देवटले आजाप आमच्या कुटुंबान केल्ल्या दुनिया देवाक आमी काळजांत हांव अर्गां दिता आनी की सबार उपकार आमकां आमच्या कुटुंबान ताणें फावो केल्यात जेजूक जावं हरगां आनी वगळाप आतां आनी सदां सर्वतां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या एंटायर टिमाचेर जेजूची दाराळ आशिर्वादां मागता. थँक्यू जीजस. आय लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. शिकवणी सकाळी आयकत आसतना अपूर्वाचे तुम्ही टेस्टमनी केल्या पळय प्रोवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 17 अपूर्वान आमकां देवाचे तरावळा म्हणटा की तुझ्या काळजाक पातक्याचो मत्सर करूंक दिनाका. तुझ्या काळजाक पातकाचो मत्सर करूंक दिनाका. पातकाचो मत्सर करूंक दिनाका. आदव्यांतच्या काळार आमी आसा ह्या मंगळाराच्या दिसा तुझ्या काळजाक पातकाचो मत्सर करूंक दिनाका. तुझे काळीज बहुत जतनायेन तूं सांबाळ. तुझे काळीज बहुत जतनायेन तूं सांबाळ. आज काळजान कोण आसा पहिल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा की तूं देवाचे मदीं देवाचो आत्मा तुज्या भितर बसता. एवरी डे ही पोट सामकें दाळे म्हणटा आसता. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगाच्या न्हू जेन्ना केळे सालीच्या भितर आसता वेळा मात्र त्या सालीक आनी केळाक दोनांकी मोल नाजाल्यार एक पटी तूं केळे खाले ते सालीक मोल ना त्या कचऱ्यात वता. तशेंच आमच्या जिवितांत देव आसल्यार मात्र म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या कुडीक व्हरतो मान आसा. तुझ्या काळजान देव आसूंक जाय. तुझ्या काळजान देवाची सकत वळण येवंक जाय. त्या खातीर जोशुआ अंतरी म्हणटा की ज्या भुंयचेर सोरोन वेता ती भुंय तुजी आशिर्वाद जातली. कित्याक तूं देवाचे मदीं देवाचो आत्मा तुजे भितर वस्तिकान आसा. आजून तार पळया वर्स 17 म्हणटा की तुज्या काळजां पातकाचो मत्सर करूंक दिनाका. पळय तुज्या काळजांत पातकाचो मत्सर. फर्स्ट पॉयंट ह्या मंगळाराच्या दिसा तुज्या काळजांत पातकाचो मत्सर. तूं मुखल्यान बरें लेप काडून घेवन फाटल्यान घात करचेत आसते तुजे काळी जायना जावं. तुज्या काळजां मुखार पाटयेक 2 तारा दवरनाका. कित्याक देव सामुएलाक म्हणटा की सामुएलाक म्हणटा की सामुएल सामुएल हांव भायले रूप पळयता असतो देव न्हय. हांव मनशाची काळजां पळयता असो देव जावन आसा. तूं दाविदाच्या उरल्या सगळ्या भावाक पळयता ते सगळे दाटे मोठे रूद आसा जावं फ्रो हांव पळयता प्रत्येक तरा दाविदाक. कित्याक दाविदाचे काळीज हांवें पळयला त्या खातीर हांव ताकाच मागोवंक आशेता. हांव पळयतलो देव काळजां कुडी न्हय भायले रूप न्हय. हांव पळयतलो देव काळजां काळजां पळयतलो देव. आज म्हाका तुका म्हणटा की पळय 8:17 तुज्या काळजां पातकाचो मत्सर करूंक दिनाका. बघा सर्वेस्पराचे भिरांतीन सदांच स्थिर राव. फर्स्ट स्थिर राव. त्या जोशुआ 1:9 पळय भोव अपूर्व देवाचे म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 त्या सुवातेर म्हणटा की हांवें तुका फरमायलां न्ही दृढ आनी थीर राव. फर्स्ट पॉयंट दृढ आनी थीर राव. फर्स्ट पॉयंट दृढ आनी थीर राव. कोणी पातकाचे वाटेर तुका चलोवंक आशे ते काळजांत पातकाची वटणू आसना जावं डिझायर आशा लुटचे मोस करचे. हांव मंगळाचो दीस तुजे काळीज देवाक जाय. आज देव तुजे काळीज आशेवन आसा. पुता ह्या सकाळचे तुजे काळीज म्हाका दिता गे. पळय म्हणटा की आमकां 23 वर्स 26 पळय 23 वर्स 26 प्रोवर्ब 23 वर्स 26 पळय म्हज्या पुता आज तुजे काळीज म्हाका दिता गे. प्रभा पूर्वे म्हणटा म्हज्या पुता आज तुजे काळीज म्हाका जाय. तुवें संवसारांत दिवन संवसारांत तुका फसयला. सेकंड पॉयंट पळय आमच्या मोगाचें जेजूची जिवीत पळय. जेजू वेता आसतना असर्य करता आसतना कश्ट केल्या लोकांची दाळ दुकां पुसून काडटा आसतना फारिजेव शास्त्री मालगडे सगळे म्हणटाले हो हेची मत फिरला देवसाच्या पदवी देवसा सुटयता. विंगड रितीन जेजूक अडकळ हाडून घालताली ती. जेजू विंगड ते सकलान घालून चिंतताली ती. विंगड रितीन जेजू कश्टांक चिंतताली. जाल्यार जेजू कांयच उलयना शांत रावता. जेजू कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार आमचे जेजून एकच उतर उलयलो जाल्यार सगळें भस्म जावंक आसतलें. कित्याक एक उतर लाजरो जीव जाला जाल्यार एकच उतराद्वारे ताणें कितें करी येतालें. जेजू शांत जाता. जेजू कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार त्या खातीर कुरप्यान बरलो जेजू दैवी सगळीच्या राजाभिशेक जियेलो जेजू सगळींत आयिल्लो तो जेजू हांवें कित्याक हांच्या तोंडाक लागूंक जाय. जेजूचे कांयच न्ही. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर जेजू अति उंच बापाक जेजू उंच बाप. हर एक घडी ते केदां दसतात नाका जाल्यार म्हणटा आसतना जावं फुडो जेजू म्हणटालो जावं फुडो बापा ताका बक्षी ते कितें करतात नेणा.
त्या खातीर आज तुझ्या काळजांत ती बातकाचो मोसो करिनाका. तुझे काळीज आज देवाची म्हणटा म्हज्या पुता तुझे काळीज म्हाका दी. तुझे दोळ्याक म्हज्या वाट्याचेर लायलेले आसूं. कित्याक वाट कोण? जेजूस वाट, सत, जिवीत जिवीत. तुझे दोळे आज प्रत्येक तरा सर्वेस्पराच्या वाटेचेर लायलेले आसूं आनी तुझे काळीज त्या देवाक दी, देवाक दी. भायल्यान जायते मागणे कर तुझे काळीज कुसड्यान भरला वय जाल्यार तुझ्या काळजांत आज राग, द्वेष, मसोर, गर्व हांकार भरून आसा जाल्यार ह्या आदव्याताच्या काळार सोडया, बरो कुमसाळा विसारया. हर एक असर एक तो देव तुझ्या संगात आसा. हर एक दीस सांबाळलो तो देव तुझ्या संगात आसा. हर एक दीस तुका निताळाय करतलो देव तुझ्या संगात आसा. तो केदीच तुका विसरचो ना, सोडचोय ना आनी जाणचो ना. म्हज्या मोगाच्या आमची काळजां संवसाराक दिला, पयशांक दिला, गुरेस्काय दिला, बुलोवण्याक दिल्यात, वदोड्याक दिला. आमी फसल्या. आमची काळजां फापस जाला. आमची काळजां बेसा जाला. संवसारी मोगाक आमची काळजां अटॅच जावन आसा. आज तुजे काळीज देवाक दी. तो जेजू तुका आपोवन आसा. पुता तुजे काळीज म्हाका जाय. दिताय तुजे काळीज. जर आज तुजे काळीज देवाक दिवंक तूं ताय आसय जाल्यार तो देव तुका अती मोसो व्हरता. अनानिया आनी सफिरा बरी लिपोवन मुखार भायर करिनाकात. आज प्रत्येक तरा भितर पातकाचो मोसोर भायल्यान बरी आसा दिसता जाल्यार आज भितर एकडे चेक करया. भायली सोबायनी भितरली सोबाय देवाक अती गरजेची. भितरले सोबाय देव पळयता, भायली सोबाय संवसार पळयता. भितरली सोबाय पळयलो देव काळजांत रावता. भायली सोबाय पळयलो संवसार तातूंत बुलोवन आसता. त्या खातीर आशिल्ल्या भितरली सोबीतकाय आनी त्या सोबीतकाय आमचे जिवीत ह्या मंगळाचेर सपान हाडया. एकडी आमचे दोळे धांपया. आमचे हात आमच्या काळजांत रिपीट करया. सुम्या जेजू म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत समर्पिता. सुम्या जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजें काळीज ह्या मंगळारती दिसा पातकाचो मोसोर करिना जावं. सुम्या जेजू म्हज्या काळजांतली सगळे पातकाची सांकळ्यो, वायटपणाची पदव्यो, मोसोर, राग, गर्व, हांकार पयस कर. सुम्या म्हाका नितळ कर, म्हाका नितळ कर. एकडी तुमचो हात उक्ते दवरी म्हणा. मंगळा जेजू आज मागता सुम्या आमी जण नवें जिविता खातीर मागून आसा. सुम्या जेजू तुजी काकूत आज आमचे दिली. सुम्या आज कितके पयशाच्या रिणान कश्टान आसा, इरारान आसा, टेन्शन आसा. आतां कधी कामां तांची मोता पावना. आज कश्ट वयर कश्ट तांच्या जिवितान आसा. इराराय अडकळ्यो उण्या पावण आसकत काय हे सगळ्या बानकडे तांकां सुटका पळय तुज्या स्पिरितान तांकां भर जेजू. कोणी पयलेच कामां आशितात, आज कोणी पळयणार ते आसात तांकां आशिर्वादीत कर. तांच्या भुरग्यां वांगडा बेसावणी भर. तांचे उण्या पावण आसकत कश्ट पयस कर. तुजी दैवी सकत तांच्या म्हणून दी. सगळ्या कश्ट जावन अनवरातावन विघ्नातावन प्रत्येक कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूत आसा, विंटरलेटर आसा, माडाच्या तोंडेर आसा, हे सगळ्या पिडेतावन तांकां निवार जेजू. धाड तुज्या पवित्र आत्म्या स्पर्श कर जेजू आयच्या दिसा. सगळ्या काळोखाच्या, अंकरच्या, वायट सत्तेतावन, मसराच्या, गर्वाच्या, खट्या स्पिरितातावन आज सुटका म्हणून तुझ्या परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मगचनो अनाउन्समेंटींग आज मंगळारचो दीस जावन आसा. तिसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा. आज विशेष रितीन काजारा जोड्यां खातीर आनी प्रत्येक तरा कश्ट जाल्या पिडेस्तान हे आमच्या मोगाचें एकामेकाक सांगा. ह्या तिसऱ्या रिट्रीटांत आमी जण एकले सांगता भाग घेवया. सांजे 6:30 7 मीस 7 तावन प्रत्येक 9-10 पर्यंत अर्घा वांकणी शिकोवन आनी विशेष आराधना सांगा आनी वर्ती सकत समयेची आमी अनुभव करया. ताची काकूत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर 10 तारखेर इन्फंट जीजस चर्च डोंबिवली सकाळी 10 ते 5 आमचे आउटरीच आसा. हांव आनी म्हज्या एंटायर टीम आनी फादर नवीन त्या आसतलो. एकामेकाक सांगा फुल डे 1 डे आदवेताच्या रितीन डोंबिवली तुमी जाण एकले भाग घेया.
तशेंच म्हज्या मोगाचेर मोरोल 13 तारखेर सांजेर 7 ते 7:30 मीस 7:30 ते 10 विशेष अर्घ वाकाणी आराधन त्या स्वादे सोलून वतले आमी दयाकन येया आनी सुमेच्या वर्त्या मोगाक अनुभव करया। तशेंच म्हज्या मोगाचेर कुवेटांत जायत्या लोकांनी टेस्टिमनी दिवंक आशिल्लो जायत्या मेसेजी येवन आसात आमकां लायव्ह टेस्टिमनी दिवचें म्हणून कोणाक कुवेटांत लायव्ह टेस्टिमनी दिवंक मन आसा जाल्यार जायत्या मेसेज घाल्ले आसात तुमकां हांगा एक नंबर आसा आल्बर्ट डिसोजा कुवेट तुमी ताका कॉन्टॅक्ट करून तुमचे लायव्ह टेस्टिमनी ताका दिल्ले पयसा तो आमकां धाडटलो पळया +965 97 94 8146 हो तुमचे टेस्टिमनीक ते व्हिडिओ रेकॉर्ड करतालो आनी तुमी टेस्टिमनी आमकां फोर्स जातली कोणाक कितें तुमकां बरेंपण जायतें बरेंपण लाभयलां व्हिडिओ टेस्टिमनी बरें आपोवपाक दिवन हांवें साक्षीदार जायची विटनेस जायची समेची म्हणून तुमकां मन आसा कुवेट दयाकन तुमी ह्या आबाव आल्मानां दिवन आनी प्रत्येकदां युट्यूबार टेस्टिमनी तुमी घालयात कित्याक म्हणल्यार जायते लोक मन आसा समाजान हांवें सांगलें आसा ते तुमी आबाव आल्मानां कॉन्टॅक्ट करयात। तशेंच म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी बारीकच्या रितीन खातीर मागा आनी प्रत्येक तर सुमेची वर्ती सकत तुमी अनुभव करया। सुमेची दैवी काकूत ह्या ब्रेस्तारा विशेष आराधन कुटुंबा खातीर आसतले सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च संजे 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9 वरां दोगा जाणां याजक आसतले विशेष आराधन अर्घा वकाडी आनी शर्माव त्या स्वत आसतले येया बॉम्बेची सुमेची दैवी सकत अनुभव करया आनी तशेंच हर एक सुमे सांगत रावया आद्वेंताच्या काळात एक नवी जिवीत आमी अनुभव करया आमेन। प्रत्येक तरा परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया। म्हजें नांव विल्सन हांव कारवारतान उलयतां। जेजून म्हज्या जिवितान केल्ल्या जायत्या उपकारा खातीर हांव आर्गां दितां। म्हजी पयली साक्ष 2021 जून म्हयन्याक म्हाका कोवीड जाल्लें। हांव घरांत रावन भायर कामा खातीर एक सुरो रावतालो। हांव सदां ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकतालो। जेजून म्हाका रोखडेंच बरें केलें म्हाका कसलेच त्रास दिवंक जावंक ना। दुसरी साक्ष हांव प्रायवेट बँकांत काम करतालो। म्हाका कामा कडेन म्हजे बॉस खूब त्रास दिवंक लागले तेन्ना हांवें काम सोडून दिलें। जेजूचेर पातयेन हांव बेंगळूर म्हज्या कुटुंबा सांगाता कामाच्या सोदनेर गेलो। ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदांच आयकतालो। ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान भावार्थान मागतालें हांव। 6 म्हयन्या उपरांत म्हाका बरे कंपनींत काम मेळ्ळें त्या खातीर हांव दोनया देवाक आर्गां दितां। म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भयणीची धूव डिप्रेशनाक गेल्ली। सदांच आमी ताचे खातीर मागताले हांव आतां तें खूब बरें आसा। चवथी साक्ष जावन आसा म्हज्या कुयांदाक ब्लड कॅन्सर जाल्लें। आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करताले हांव आतां तो खूब खूब बरो आसा। जेजून म्हज्या जिवितान जायतें बरेंपण केल्लें आसा। जेजूक हांव काळजांतल्यान आर्गान अवळाप दितां। तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा। ताच्या मिसांव वावरांक देव तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हणटा। देव बरें करूं। म्हजें नांव जेनिटा हांव बेंगळूर थावन उलयतां। म्हज्या पुताक ल्हान प्राये थावन एलर्जी आनी नोज ब्लॉक आसले। हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड मागलें। आमी तें सदांच रिपीट करते आसल्या। आतां तो बरो जाला। तशेंच म्हज्या धुवेक कठीण खोकली जाताली आतां तें बरें आसा। तशेंच म्हाका 2 वर्सां थावन शेड आसली। हांवें ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करून आसले। आतां हांव बरें आसा त्या खातीर धन्या देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां। तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा। ताच्या मिसां वावरांक देव भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां। अर्गां जेजू होगडाप जेजू सुती जेजू। म्हजें नांव मारिना टेल्लेस हांव कारकोळतावन हांव म्हजें टेस्टिमनी दिवंक आशेतां। इंजिनियरींग फायनल इयर आसतना तावन कामाक एप्लाय करनाशिल्लें आनी एग्जाम बरयल्ले बट खंयचेंय काम मेळ्ळो ना। इंजिनियरींग जाल्ल्या मागीर
हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करनाशिल्ले. नेक्स्ट इंटरव्यू दितना तातूंत सिलेक्ट जालें. देवाक हांव अर्घ महिमा स्तुती देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रिया दुबयतावन उलयतां आनी साक्स दिवंक गळाय केल्ल्या पासून बोगसणें मागतां. 1 वर्सा पयलें म्हाका गॉल स्टोन जावन बिलियरी ऑब्स्ट्रक्शन जाल्लें आनी म्हजी गॉल ब्लॅडरची सर्जरी जाल्ली आनी ERCP प्रोसिजर जाल्लें. आनी हाच्या 6 म्हयन्या उपरांत एका सकाळीं म्हाका कठीण पोटान दूख सुरू जाली आनी आमी हॉस्पिटलाक गेल्यां. तवळ डॉक्टरान म्हजी परिक्षा कर म्हणलें. म्हज्या 6 म्हयन्या पयलें जाल्ल्या लॅपकोली सर्जरी वेळार उरून गेल्ल्या स्टोनातावन म्हाका परत्यान बिलियरी ऑब्स्ट्रक्शन जालां आनी परत्यान म्हाका ERCP प्रोसिजर करिजे आनी हें मस्त रेर कंडिशन आनी हें 5000 जाणां पैकी एकल्याक मात जाता म्हणून सांगलें. तवळ आमी दैर सांडिनासे वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 रिपीट केलें आनी डिवायन मर्सी टिमान आमकां हें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. डॉक्टरान म्हजी ब्लड टेस्ट केली. म्हजे लिवर एन्झायम्स मस्तू हाय जालात म्हणून सांगलें आनी अल्ट्रासावंड करूंक तयार केली. तेन्ना आजाप म्हणल्या परी म्हजी कठीण पोटाची दूख नापयस जाली आनी म्हाका मस्त रिलीफ मेळ्ळें. ताच्या उपरांत अल्ट्रासावंड करून रेडिओलॉजिस्टान म्हाका म्हणलें की तुजो गॉल स्टोन आपशेंत भायर गेला आनी परत प्रोसिजर करची तुका गरज ना म्हणून ताणें सांगलें. येदें व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार तीं आमचो बावट सोडोवचें काम करून आसात. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया.